पळयता आमकां पळय पळय दोग जाण पळय किती वाटतं त्या ओय हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो आता तुमकां लास्ट व्लॉगान पयला आसतना तुमकां सांगलेलें हांवें खंय तरी भोंवपा वयता म्हणून भायर सरलें आतां आनी सांजचे जाले 4 आनी वयता आतां सगळीं भायर सरता. सो ते मातशे भायर सरता सिस्टर म्हाजी कजन. सो आतां वयता आमी दाखयता खंय वयता ती पळया गायज आमी दोगांय भायर सरले आनी आमी दोगांच वयता आनी हे दोगूय चांडणाळ वयता आनी दोगांची वॉच पळया मॅचींग जाल्या पळय गो म्हाजी ही पळया दोगांय मॅचींग वॉचीस. फाटल्यान घेवया बाय बाय ओ बस ओगी यायची खंय गेला हो बसलो म्हणटा सामको जय गो बेबी ध्यान मोलेम गोवा. सो गायज आमी पावल्या वेलकम टू बायोडायवर्सिटी पार्क मोलेम. गोरेड हो पळयलाय तो हयांश केदो व्हडलो गोरेडो रे आनी पेटू सुद्दां मरते गेलो. सो गायज मावशेली चेडवाले घरा कडल्यान गोवा डायवर्सिटी जी आसा फक्त 2 मिनटाची वाट गाडयेन रोखडी बसता थंय आसा रोखडीच पावली आमी हांगा. एंट्री फी बीन तशी काय ना फक्त ती नांवां बरोवन घेता कितले जाण मेंबर्स येयल्यान. हनन हनन बटरफ्लाय पार्क मोलेम बटरफ्लाय आसूं हांगा वाव चल या चल बटरफ्लायचे बरे सीट कशी केल्या बसपा ही कितली बटरफ्लाय पळय यश पळय गौरेडे पळयता आमकां पळय पळय दोग जाण पळय वाव हे पळय काय बरे बटरफ्लाय हांगा. सो यांच्याली फेवरेट प्लेस मे वाव हे पळया गायज काय बरें दिसता ते हांगा. हय हांगा पळया यांच्यालो झुला बिला येयलो हांगा कळटलें मरे तुका वचपा चल गोवे रेडे पळयता पळय कशें चल बेगीन चड श्रीयांश वयता रे गायज पळय हांगा काय बरी क्यूट बटरफ्लाय केल्या सीट्स बटरफ्लाय सीट्स चल बस रे चल. सो गायज हे पळय हांगा खुबशे जाणांचे फोटो पळयले हांवें इन्स्टार घातलेले सो आतां हांवूय बीन एक मारता फोटो. गायज फोटोग्राफी करपाक बेस्ट प्लेस आसा हांवें खूब फोटो मारले हांगा सामके बरें दिसता न्हू काय बरें दिसता पळया बटरफ्लाय. सात आमी फुडें वयता ही पळया वयता कशी ती वायरीचो आवाज येता सगळें रान दिसता हेवटेन काय कितें आनी आसा व्हडलें आसा गो तें लिंबाचें झाड ओ आ बस बस हे पळय हांगा उदक पेबल सगळे पेबल्स आनी पॉन्ड. सो हांगा पळय आयश पळय केदे व्हडले बटरफ्लाय पळय हे ते पळय ब्लॅक कलर वयर. सो केदे व्हडले बटरफ्लाय पळया गायज हांगा अयांशाच्यानी व्हडलें आसा तें बटरफ्लाय लाइफ सायकल एक लावा बटरफ्लाय टायगर चल. सो गायज हांगा पळया ओनली एडल्ट्स आर अलाउड टू गो बियॉन्ड पॉन्ड हांगा पावसा दिसांनी बरी दिसतली. हय बदक आसा कितें तें कोण तू गायज व्हडलीं झाडां केदी व्हडलीं झाडां पळय हांगा सामकी व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसा. यो हरणा फुडें या यो यो श्रियांश यो रे हांगा यो वो कोण रे अयांश वो कोण आनी कोण हो धाकटो कोण बच्चा यो यो कॅफेटेरिया सो हांगा कॅन्टीन सुद्दां एक आसा. गोवा बियॉन्ड बीचीस स्पायस गार्डन हय हांगसरल्यान ही पळया गायज लायटीचें कनेक्शन आवाज येता सामको चरचरीत. सो गायज ही कसली झाडां ती तुमी कमेंट करून सांगा आमकां खबर ना कसली ती बरयला आसतलो तो फुडें. ही पळया कसली कसली सगळे स्पायस वाव नेचर ट्रेल गायज मस्ट विजिट प्लेस फॉर फॅमिली भुरग्यांक लागून खूब जाणां येवन वयता दिसता हांगा पिकनीक बीन हांगा केन्ना येतले म्हणून हांगा पावत ना आतां हांगा येयल्ले न्हू सो म्हटलें एक पासय मारुया.
फुडें थंय न्हू सायकल्स बीन दवरलेली आसा सायकलिंग बीन आसता खंय हांगा फुडें आनी वसना आमी पयसातले चड जाम पडटली मागीर कोण तरी येयली हांगा फॅमिली बर्थडेची प्री शूट करपाक भुरग्यांक घेवन काय हें आसा कॅन्टीन हांगासरलें बायोडायवर्सिटी सो गायज ह्यूज बायसन स्पॉटेड पळयाक येदो मोठो येदोच येता हें संजन आमचे थंय येदोच आसा सारको हे पळया गायज कुमियाचें झाड लोकल नेम केदें व्हडलें आसा तें कुमियो कुमियो सो येतना आमी कितें तरी खावपाक घेवन येयली तेजो दोगूय खाता केक हाडलेलो पेस्ट्री टायप सो बसले हांगा आमी आनी पळया सगळे सायडीन कशी ग्रीनरी ग्रीनरी सो गायज हो पळया हांगा सामको तेकोन हायवे आसा असोच बोले बोले वडे रे कोणा पळय थंय पळया काय सगळे खूब जाण येयली हांगा भरपूर फॅमिलीज येयल्या खेळपाक भुरग्यां वांगडा सो हांगा कोण तरी दिश्टी पडली म्हाका एक बायल तीन आसा मणी आसा मुगे हाती मंगळसूत्र आसा मुगो सो हांगाय बीन कोण तरी आसा एक सुट्टा मारता सुट्टा हॅलो हाय हो पळया हांगा रोपे तयार करता कसले हांगा रोपे आसा मुतर येती हे मुगो डाळमाचे रोपे ते हे सगळे डाळमाचे रोपे अशें दिसता म्हाका हांगा एक बांय आसा बांय ती संजन OMG केदी व्हडली बांय उदक हांगसरल्यानूच पावयता दिसता झाडांक आनी हांगा कितें तरी शेड चालू आसा तेंची बांदपाची पळय हांगा बरी बरी कसली कसली फुलां आसा शो पीस आसा हांगा रातच्यो लायटी पेट्टा दिसता म्हाका बल्ब आसा मुगो दामनूती बॅम्बू सेटम म्हणल्यार कितें हेजें लाकडाचें कितें तरी पळोवया उदक हांगा ते पावसान बीन व्हांवता आसतलें सो पावसा दिसांनी बीन हांगा मजा अशी यांच्याक सगळो भंय दिसता ते जे स्टॅच्यूज आसा तेंचे फुड्यान फोटो मारपा सुद्दां तेका भंय दिसता कसलो भंय दिसन तेका हे श्रियांश डेंजर वाव बेस्ट प्लेस हय चलपा सो पावसान हांगा उदक व्हांवता आसतलें हें पळय हांगा सकयल असो एक नाला कसो आसा पळय हांगासरल्यान उदक व्हांवता अशें आनी हांगा बसपाक पळया काय बरें आसू नाका ना ती डटी आसा यो वा या चल घरा या परती रा हांगा कितें आसा पळोवया पळोवया मरे सो हे सगळे रान हेवटेन येता रान सगळे हेवटेन आनी हे पळय हांगा सगळीं झाडां ही कसली कसली बरयली हांगा व्हडली व्हडली झाडां आसात हेच रिजन तेंच्या भितर एंट्री घेता न्हू तेन्ना ते विचारता कितलीं जाणां आसा काय म्हणून चुकोन बीन कोणी रानान बीन उरलो जाल्यार सो फुडें सगळें रानूच ते ओ हा फुडें सगळें रान ती सायडीन हे सायडीन सगळें जंगल आसा हेका झुलाच लागला झुला गायज वता तुमकां दाखयलें न्हू कॅनोपी वॉक काय किती तेच्या वयर एक हावस ट्री सुद्दां आसा वयर सामकी दिश्टी पडना हांगसर हांवें पळोवना तो वयर हावस ट्री आसा एक हयांच्या लागून परत येयली आमी हांगा आतां झुला खेळपा झुला सो पळया काय सगळ्या कशी शेड केल्या तेणी बसपा लोकांक चल रे वाज हाडटा तो मदर येयले तेन्ना हांगा लोक आशिल्ले आतां कोण ना हांगा फोडशी आ चड बरें आसा पूण आतां हयान सगळो लळपाचो आसा आतां यो सगळे चेड्डे काड हांगा सुद्दां एक तळें कशें आसा पावसान उदक भरता आसतलें हांगा पावसान येवं जाय पावसान येयल्यार मजा हांगा पळोवपाक आनी हांगा एक्टिविटीज आसा खुबश्यो पळया ज्यो हांवें हांगा केल्ल्यो
ते साळावली डॅमार गेली न्हू तेन्ना हे असले ऍक्टिव्हिटीज आशिल्ले थंय आनी हे पळय हांगा बीन एक हावस ट्री आसा पूण हांगा चडपाक कांय ऑप्शन ना ती मात सॉलिड ती सामकी वयर आसा थंय पळय ओ आ ती सामकी वयर आसा सो एक ट्राय करून पळोवया हांगा कितें आसा हे सो हे पळय हांगा चडपाचे वयर हेजेर सॉलिड पांय हे जाता हाती कॅच येता हांगा हे ट्राय केल्ले हांवें साळावली आनी हांगा पळया परत एक ट्री गेले बरी शेड केल्या बसपाक पळया सांग म्हाका हेजे वयल्यान ह्यो ते क्रॉस करपाचे आं इझी आ मग किती वाटत ते ओय क्रॉस केले आता हे पळया किती वाटता ओय वा आ ये देव सगळे हा ट्राय करता पोया अयांश कितले चडटा पोया एक चडलो तुगे पांय बापान थंय यो पांय दी 2 3 4 5 म्हणजे 4 जाता 8 म्हणजे रे सो यांच्यान क्रॉस केले सो गायज ऑलमोस्ट 5:30 जायत येयली आणि तेणे सांगलेले आमकां एंट्री घेतना 5:30 बंद म्हणून बायोडायवर्सिटी सो आमी आतां चलली सो गायज हांगा पळया बटरफ्लाय लायफ सायकल कशी आसा ती बटरफ्लाय कसो कसो तयार जाता झाडाचो तो इथे पयला ती स्टेज पयले आमचे खूब हेजेर करविलाचेर खूब फावटी पयला असलो ही स्टेज अशी भितर असता ती मागीर तेजे बटरफ्लाय तयार जाता तुका सगळ्यात डुमॉटूच दिश्टी पडटा डुमॉट गायज हे पळया हावस ट्री हांव सांगतालो तुमकां तो वयर येयले हांव तुमकां दाखोवपा लागून हय स्टेप्स आसा तेका हे तो म्हाका दिसता चडसो वाघ बीन येवन बसता आसतलो तेच ते सगळ्याक आनी गायज काय बरी व्हडली पॉन्ड आसा आनी तितून न्हू कमळां फुल्ले आं एक कमळ एकूच कमळ फुल आसा मातसो बोंगो कसो हो पळय हे पावसान भोवपाक आता एक पावसान मागीर एक पासय मारया पावस पडलो म्हणटकीर पावसानूच एक्चुअली येवपाक जाय आशिल्लें हांगा चल आमाळे बसता चल अरे राम अरे सारको बायोडायवर्सिटी पार्क मोलेम लेआउट प्लॅन चेक डॅम सीजनल स्प्रिंग वॉटर बॉडी ओपन वेल गोवा बायोडायवर्सिटी मोलेम ह्यो पळया गायज हायवे वयल्यान बसी वयता कश्यो कितें जालें सो गायज आमी हांगा भायर बसले सो गाय सगळ्यान लास्ट म्हणटा ती आमी भायर सरले बायोडायवर्सिटींतली सगळीं गेली आनी आमी बसले हांगा आतां वाट पळयता मावशाची मावसो म्हणल्यार अयांशाचो मावसो चलो आमची आयज गाडी पळया खंयची ती चल बस सो गायज आतां वयता घरा बसली आनी गाडयेन येवन आनी बरें आसा बायोडायवर्सिटी आनी पावसान बी न्हू मज्जा येतली पळयत जाल्यार परत एकदां पावसान मागीर पासय मारपाची आनी बरें हेंच्यान सुद्दां खूब एन्जॉय केलें हेंच्याक ती रायड बीन जाय आशिल्ली आनी खेळपाक पूण आसूं म्हटलें लयटा न्हू मागीर तेका लागून आसूं म्हटलें तेका बरें आसा ओवरऑल भुरग्यांक बीन घेवन फॅमिली सुद्दां अशी पिकनीक बीन करपाक हें बीन कांय ना थंय चार्जीस बीन कांय ना फक्त तांकां सांगप कितली मनशां येयल्या ती आनी कसली गाडी घेवन येयल्या ती इतलेंच फुल्याच्या तो पळय बसलो पळय कसो व्हडली गाडी जाय आशिल्ली सो गायज आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान बाय बाय आता घरा वयता आनी च्या बीन पिता तकली उसळपा लागले सामकी